पैंगीण वाठारांतल्यान एक आगळो वेगळो चोरयेचो प्रकार मुखार येता। माहिती मेळिल्ले प्रमाण कोणे अज्ञात व्यक्तीन एका घराब्याचे पैंगीण वाठारांत आशिल्ले उदक तापोवपाचे भाण चोरून व्हेले। मात हो चोरयेचोच प्रकार आशिल्लो काय आनी कितें असो प्रश्न लोक करतात। तो प्रश्न करपा फाटलें कारण म्हळ्यार ह्या अज्ञात व्यक्तीन भाण चोरून व्हरतनाच थंय रोयिल्लीं कलमां झाडां कापून उडयल्यात। त्याच प्रमाण उदकाचे पायप कातरला, गोरवां येवंक नाका म्हूण केल्लो आडोय लेगीत मोडून उडयला। म्हणटकच हो नेमको प्रकार कितें असो प्रश्न सद्याक लोक करतात। काल सर अचानक असं मी आमच्या मॉर्निंग अराउंड 6 फोन येयलो कितें काय म्हणटा तुमचे काल जाल्यार सगळे झाडां बिडां मारून उडयल्या। सो आमी रावता किलो मडगांव 2 दिसांचेर आमी किलो मडगांव गेल्ली पावस नाशिल्लो। सो सकाळ फुडें येयल्यार अशी हालत जाल्ली आसा। सो आमकां फोन असो येयलो की लायक तुमचे सगळे मारून उडयलां, तुमचे झाडां बिडां सगळे हें केल्या। सो आमी शॉक जाली लायक अशें कोण करताले काय म्हणून। कित्याक आमचो लायक कोण अशें कोण ना, लायक दुश्मन म्हणटा तसो तशें कोण ना। तर अशी तर लायक क्रूरता जशी हत्या जशी केल्या ती हत्या अशी केल्या एक्चुअल एक भाण चोरून गेला। ते भाण चोरून गेलो, एक उदकाचे पायप आशिल्ले ते कट करून उडयला। मोठी कितें आसा तें कांयच आमकां हेचेर कळना। पुलीस कंप्लेंट केल्या, पुलीस कंप्लेंट केल्या, आयिल्ले पुलीस बी पुलीस येवन चॅक करून गेल्या। कितें सांगता पुलीस? पुलीस ते चॅक करताले म्हटल्यार आमच्या सायडीचे जे नेबर्स तेंचे बी CCTV आसा सो ते चॅक करताले। सो आमी आतां तेंचेच वाट पळयता कितें आसा तें। काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतच्या एरियेक राती एक चोरी जाल्या। हांगा तांचे आंघोळ करपाचें भाण आशिल्लें। हें भाण चोरयेक गेलां। हे उदकाचे पायप जेन्ना भाण चोरी करून व्हेला तेन्ना हे पायप फुल्ल कट करून उडयल्या। त्यो घरा मुखार आशिल्ल्यो केळीचे कशे कुडकी केल्यात पळयात। उदकाचे पायपाचे कुडके पळय कशे करून हांगा बी हाडून उडयल्या रस्त्यार। एक झाड कट केलां। हांगा गोरवां बी येतली म्हूण एक गेट लायिल्ली, ही गेट मोडून तो भितर गेलो आनीक हांगा तांचो कवथे रोयिल्ले, हे कवथे पळय मारून कशे उडयल्यात। आनीक ह्यो माडयो, चोर जर चोरी करपाक आयिल्लो जाल्यार माडयो पायप कट करून उडयनाशिल्लो, कारण चोर हो सदांच गडबडी उरता आनी आपल्या कुडींत धरत म्हूण ताका मोठो प्रॉब्लम उरता धरल्यार आपूण चोर म्हूण कळटलो म्हूण। पूण हें गांवच्या मनशान कोणी केलां काय पळोवपाक अशें दिसता। हे वांयग्याचें झाड आशिल्लें, तें वांयग्याचें झाड कातून उडयलां। हांगा लिंबूचें झाड आशिल्लें, ही सगळीं कलमां रोयिल्लीं, हें आंब्या कलम रोयिल्लें आनी हें सगळें नासधूस केलां। हाजे वयल्यान गांवचोच चोर काय म्हूण लोकांनी डावट व्यक्त करतात फोनार। काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतच्या एरियेक राती एक चोरी जाल्या। ही चोरी चोरान केल्या काय गांवच्या मनशान केल्या म्हूण मोठो एक प्रश्न आसा। तांचे आंघोळ करपाचें एक भाण आशिल्लें, हें भाण चोरून व्हेलां। त्या नंतर तांगे उदकाचो पायप आशिल्ले, ते पायप उदकाचे कट केल्यात आनी तांणी मातशे घरा मुखार वयर कवथे रोयिल्ले, आंब्याची कलमां घाल्ले आनी लिंबूचे कलम रोयिल्ले आनी थोडी बारीक झाड बी रोयिल्लीं, ती बी नश्ट केल्यात। आनी हो तुमी पळोवपाक शकता, हो एक माड कवथो रोयिल्लो, हो कवथो कसो मारून ताचोन उडयला। खरें म्हणल्यार कवथे हे कोण माननात, कारण कवथी मारप हें व्हडलें पातक म्हणटात। आनीक तरी आसतना ह्या मनशान कोणे तरी हें कर्म केलां हें कळना। खरें म्हणटा जाल्यार चोर जर चोरपाक आयिल्लो जाल्यार तो भाणूच चोरून व्हरता आशिल्लो, कारण आयज काल चोरप म्हळ्यार मोठी रिस्क, कारण सगळे कडेन पुलीस भोंवतात, लोकूय भोंवतात आनी तेन्ना चोरी करप म्हळ्यार चोराच्या मनान एक भंय उरता आपल्याक कोण तरी धरतली म्हूण, आनी तो ज्या कामाक लागून येयला तेंच काम करता। म्हळ्यार चोरी करपाक आयले जाल्यार चोरी केलो गेलो अशी झाडां बिडां मानना। हाजे वयल्यान हो कोण गांवचो काय कितें म्हूण तांकां डावट संशय आसा। त्याच बरोबर काणकोण कृष्णाचे तांणी रितीसर कंप्लेंट दिल्या, पुलीस येवन हांगच्यान गेल्यात आनीक आतां पुलीस मुखाल्ली शोध मोहीम सुरू केल्या। ह्या चोर आसा काय काय म्हूण केलां ताका पुलिशेन रोखडोच धरचो अशें म्हूण तांगेले फॅमिलीन मागणी केल्या, कारण असो क्रूर प्रकार जो आसा तो चोर करना असो ते ठाम आसात। कारण चोर चोरीच करता अशी झाडां बिडां मारिल्ले फर्स्ट टायम काणकोणा घडला काय कितें, हय बी आतां लोक प्रश्न करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।